लोकसभेचं इलेक्शन आता लोकसभेचे इलेक्शन लागीं पावले सामकेंच 7 तारखेर मतदान आसा गोंयांत आनी हेका लागून सगळे पार्टे आपआपल्या तरेन काम करीत आसा. बट रेव्होल्युशनरी गोवन्सो एकूच पक्ष आसा जो नॉन स्टॉप लोकां वांगडा कंटिन्युअस काम करीत आसा. फाटलीं 2 वर्सां जालीं इलेक्शन जावन आमी आमचें काम बंदूच करूंक ना. बाकी सगळे पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शनाच्या टायमार जागे जाता. BJP सरकारान आसल्या कारणान ते आपआपले कसले कार्यक्रम गव्हर्मेंटाचे कार्यक्रम करता, पूण बाकी ऑपोजिशन आहा ते सगळे न्हिदतात. फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी एक ऑपोजिशन ह्या BJP सरकार ऑपोजिशन म्हणून काम करता. सो आमकां फूल गॅरंटी आसा की हे दोनूय नॅशनल पार्टी जे दोनूय फेल जाल्लेले आसा, सो तांकां लोक अजिबात वोट करपाचे ना. लोक रावला एक रिजनल पक्षाक गोंयच्या आवाजाक, गोंयकारांच्या आवाजाक पार्लिमेंटान धाडपाक, आनी लोक रावला फुटबॉलाचेर मत मारपाक. आनी आमकां फूल गॅरंटी आसा की आमी दोनूय सिटां जी आसा ती आमी जिखतले आनी गोंयकारांचो आवाज, गोंयकारांचे प्रश्न आसा, गोंयकारांचे इश्यू आसा ते पार्लिमेंटान वचून मांडटले. देव बरें.